ह्या गांवान येवपाचें कारण म्हणजे ह्या दिसांनी आमी पळयलां की गोंयान भरपूरसो मुसळधार पावस सद्या चालू आसा। इतलो पावस सद्या गोंयान पडटा की लोकांचे भरपूरशे नुकसान जाल्लें आमकां दिसण्याक येयलेलें आसा। IMDन इन्स्ट्रक्ट सुद्दां केल्लें आसा की येल्लो अलर्ट, रेड अलर्ट, ऑरेंज अलर्ट। आनी इतलो पावस सद्या गोंयान पडटा की गोंयचे जे काही भाग जे आसात, बिचोले म्हणा, सांखळे म्हणा, पणजे म्हणा, बार्देशान म्हापसा ह्या वाठारांत सुद्दां म्हणा, इतलो पावस पडला की खूब नुकसान जालें लोकांचें। झाडां पेडां आमी पळयलां की रस्त्यार पडलेलीं आसात, घराचेर झाडां पेडां पडलेलीं आसात। तर त्याच प्रमाणे लोकांच्या गाडयांचेर झाडां पडून तेंचें भरपूरशें नुकसान जाल्लें आसा। शेतकार जे आसात पळय ते तेंचे शेतां पिड्यार जाल्लीं आमकां दिसण्याक येयलेलीं आसा। तर इतलेंच न्हू, अचानक जेन्ना पावस पडलो त्या पावसान आमी पळयलां की अचानक लोकांच्या थेट घरांनी उदक गेलें। फुडल्या दारांतल्यान उदक येवन डायरेक्ट फाटल्या दारांतल्यान उदक गेलें। इतले घरान उदक भरलें की कमरेच्या वयर उदक आसलें तेंच्या घरांनी। ह्या कारणाक लागून जी फॅमिलीज जी इफेक्टेड जाल्या तांकां भरपूरशें नुकसान जाल्लें आमकां दिसण्याक येयलेलें आसा। इतले दुखद गोश्ट घडलेली, इतली जे फॅमिली जी आसा पळय ती इतली दुख्खान आसली की तांकां कांयच कळना कितें करूं म्हणून। कित्याक अचानक तेंच्या घरान उदक भरलें आनी तेंचें नुकसान जाल्लें आमकां दिसण्याक येयलां। ह्या कारणाक लागून सालिगांवचे आमदार केदार नायक हांच्यांनी एक मदतीचो हात फुडें केल्लो आसा आनी सरकारा तर्फे तांकां खंय तरी हार्दिक मदत जावची म्हणून तेंच्यांनी आपल्या तर्फे सरकारा कडून तांकां चॅक दिल्लो आसा। तांकां एक जो चॅक प्रोवायड केलो पळय तो जे लोकांचें नुकसान जालें पळय तांकां सगळ्यांक तेंच्यांनी चॅक प्रोवायड केल्लो आसा। आतां आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की जे लोक ह्या हेतून इफेक्टेड जाल्ले आसात पळय ते शेतकार आनी जे लोकांच्या घरांनी उदक गेलां, आमी थेट त्या फॅमिली कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की ज्या दिसा इतलो पावस पडला आनी अचानक तुमच्या घरांनी जे उदक गेलां पळय त्या हेचेर तुमी कितें म्हणूंक सोदता। आयज सरकारा तर्फे व सालिगांवचे आमदार केदार नायक हांच्या तर्फे जी तुमकां हार्दिक मदत जाल्ली आसा पळय तेचेर तुमी कितें म्हणूंक सोदता हें आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करया। अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले, पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे, सालिगांवच्यान। त्या दीस आमगे इतले घरान उदक येयलें पळय, केन्नाच येवंक नासलें उदक। खूब उदक येयलें सारकें घरान येयलें। पयलीं बिराडकराच्या हितून येयलें, मागीर आमच्या हितून येयलें। म्हणटा पासून सगळें वाट लागली, धान्याची सगळे कपड्यांची सगळे गारमारीन बी सगळ्याक उदक गेलें। आयदनां बी सगळीं लोटन गेलीं। सासूमाक म्हाज्या शेजाऱ्यांनी उखलून व्हेलें आनी आपल्यागेर बसयलें। मागीर तिका सांजच्या आदेसाक हाडून पावयलें। अशें पळय जालें पळय तें सोंसपाचें न्ही पळय तशें जालें। तीन जाली रातचें आमकां काडटा आमचो रातचें सगळें। जेन्ना पळय तूं येयल्या पळय तेन्ना तुवें आमकां सगळ्या भितर आमचें सगळें पळयलें आनी तुवें केदार सरा पर्यंत पावयलें। अशें आमचें भायर बसून अशें इतलें उदक येयलें तुजे कडेन ते गटारा कडेन मेरेन सारकें इतलें उदक येयलें पळय रावोन आतां उबें रावंक जायना अशें इतलें उदक येयलें। ह्या कारणाक लागून केदार सरान आमकां म्हाका मदत केल्या। अशें आमचें कितें प्रॉब्लेम जालें म्हणटा तशेंच आमकां मदत करचें आनी तुवेंनूय बी येयलें म्हणून केदार सराक पावयलें।